जेजू ते मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो केन्नाय तुमी कोणी उदकाचे चलयल्लें पळयलांगे या कोणी वाऱ्यार चलयल्लें पळयलांगे तुमी या कोणी उज्यांत आसून लासानांतलो पळयलांगे तुमी पूण एकलो आसा उदकाचेर चलल्लो वाऱ्यार देंवन आयिल्लो आनी सोडून गेल्लो उज्याच्या रुपार आसोनी लासानांतलो सर्ग संसार रचलेलो रचलेल्या हर एका रचनेक जीव दिल्लो एकलोच तो एकच सत्पुरो तुका आनी म्हाका आमकां केवल आमचे नदर आमचे दिश्ट ताचेर दवरून जियोंक दुसऱ्या खंयच्याची कोणाची आमकां गरज आसची ना पडची ना 2009 इसव्यान जेन्ना कराळ घडीत घडलें म्हज्या जिवितांत सगळ्या संवसारान म्हाका म्हजो तिरस्कार केलो संस्थान वडिलांनी मात न्ही म्हणजे हांव जिवीत जोडलेल्यांनी म्हणजे देवाचें उतर आयकून सत जाणा जावं जेजू थंय वय आयलेल्यांनी जेन्ना म्हजो तिरस्कार केलो सांडलो तुमी जाणात गी हांवें कितें केलें कुडान गेलो दिंब्यार पडलो आनी कुर्सार उमकालच्या जेजूचेर म्हजी नदर दवरून हांव मागूंक लागलो जायतीं वरां दिंब्यार पडून म्हजी नदर ताचेर म्हजी दिश्ट ताचेर दवरून वाट दाखय म्हाका सुम्या वाट दाखय म्हणून मागून त्या दीस हांवें ताचेर दवरली नदर आजून पर्यंत ती नदर ताचेरच आसा न्हय मनशांचेर आनी त्या घडयेंत हांव न्हय मनशांचेर नदर दवरची दिश्ट घालची या पतीनी दवरची हांवें सोडल्या भावां भयणीन हाज्या पयलें तुमी आयकलां ओझेयाच्या बुकांत अवस्व 14:2 तुमी पडल्यात कित्याक पडल्यात म्हूण देवाचें उतर सांगता आयका ओझेया चॅप्टर 14:2 इस्रायेला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये आमी ताचे थंय पयस गेल्ल्या वरवीं आमी पडुल्ल्या कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तूं आमची पडलोय. दिश्ट ह्या संवसाराचेर आशिल्ली देखून आमी पडुल्ल्या वय की न्ही पळया जेजू वळखुच्या पयलीं आमची सर्वांची दिश्ट खंय आशिल्ली संवसाराचेर संवसाराच्या वस्तूंचेर ग्रेस्कायचेर पदवेचेर अधिकाराचेर दडवाचेर वय मू खाणाचेर जेवणाचेर वय की न्ही आनी जेन्ना तूं चड आनी चड तुजी दिश्ट ह्या संवसाराचेर दवरून जियेताय तूं पडटाय तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात पडटा आमी पातकांत येव केदाळा पडली पातकांत जेनेसीस चॅप्टर 3:6 कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 3 आनी वर्ड 6 स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली जेन्ना तिणे तो रूख पळयलो पळोवंक नुजो म्हणलो रूख तिणे पळयलो दोळ्यांनी पळयलो तिजी दिश्ट रुखार पडटा पर्यंत तिजी दिश्ट कोणाचेर आशिल्ली सरस्पराचेर आशिल्ली वय मू आदांची दिश्ट कोणाचेर आशिल्ली देखून आज भाव भयणीनो आमी जायतीं जाणां पडल्या आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी वरवीं